बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्या सवे तुम्ही आपणायलेलो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. थोड्या वर्सां आदी 1 या 2 वर्सां पयले घडिल्लें घडीत मिसाक वचून 1 वर आराधन करून साक्रामेंताचें आराधन करून एक भयण आपल्या घरा पाठी वेताना मार्केटीक गेल्ली त्या भयणी तिका वाटेर मेळ्ळी. आनी वाटेर मेळताना ही मागण्या गेल्ली भयण तांकां मुखामुखी जाताना त्या भयणी पैकी एकल्यान म्हळें खंय, तुका कळीत आसा, तुका खबर आसा, तुका गुत्तो आसा फादर जेरी ताजे विशयांत म्हणून तांकां म्हजे विशयांत खबर दिवंक लागली. तो कोण, तो कितें, तो कसो, तो पिसो, हे सगळं सांगताना या त्या गायनी मेळोन आरोन जरोन किरोन एका बरयताना तिने म्हळें खंय, तो कोण कितें हांव नेना, पण हांव कोण कितें म्हणलें हांव जाणा, म्हाका ताची खबर नाका म्हणाली. मोगाच्यानो हांगासरली आमी जायतीं हेरां विशयांत उलयता, हेरां कोण म्हणून कळीत नासतना, तो कसो, ती कशी, ती कशी म्हणलें समजनासतना कोण हिंगी पुंकलें तेन्ना हांवें वचून आनी दुसऱ्यांक पुंकलें. तेंच जाता पवित्र पुस्तकांत. जेजू सांगता आसल्ल्यांक जेजूची वळख आसा. जेजू सांगता रावल्ल्यांक जियेल्ल्यांक जेजू कोण म्हणून कळीत आसा. पण कोण जेजू सवे नातल्ले तांकां जेजू कोण म्हणून ती नेनात. तसल्यान सवाल जेजू आपल्या शिष्यांक विचारता, लोक हांव कोण म्हणून म्हणटात. लोक कितें कितें म्हणटा तुज्या विशयान. ताणें सांगलें लोक कितें म्हणटा म्हूण सांगलें, पण तें गरजेचें न्ही. तुमी म्हजे सांगता आसले, म्हजे शिष्य म्हज्या फाटल्यान आसले, म्हजे सांगता आसले, म्हाका वळखले, तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात. देखून आज तुका जेजूची वळख आसा गी म्हणलें तुकाच तूं विचार. कोणी सांगता म्हणून वळखा नाका, कोणी सांगला देखून तूं स्वीकार करिनाका. जेजूक तुमी भेटलाय गी, जेजूक तुवें पळयलाय गी, जेजूक तूं वळखताय गी, जेजू कोण म्हणून तुका समजला गी, वय तर ताचे सवय एकवटांत आसूंक, तुज्या भावार्थान तेर आसूंक, आनी ताणें तुका सांगलेल्या भाशेन ताजो फाटला कोण उजवाडान जियोंक आमी कशी वरया. आनी जर तर ताची वळख नासतना आमी कोणें सांगलां देखून आमी सत मानता, कोणें म्हळां देखून आमी पात येता, तर आमी निजायकी उजवाडांत पयस आसा, जेच्या एकवटांत पयस आसा. देखून ताचे लागचें बक्षाने मागया आनी हेरांक एकवटांत हाडूंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें बक्षाने मागून म्हणया, हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता, मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच हांव वार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रणा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातकां बक्षून आमकां ससण्याच्या जिविता पावो. Sosari service for a deva serving charaya
सर्वपदवेदार देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका धीर वाजता, तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकयता. सोम्या जेसू क्रिस्ता, बापाच्या एकटाच पुता सोम्या देवा, देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप करता, आमची काकूत तू बापाच्या उजव्या बसलाय, आमचे मागणे मानून घे, कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. प्रार्थूया. सर्गीच्या बापा, तुवें आमचो इतलो मोग केलाय की तुज्या एकल्या आस्पुताक ह्या संवसाराक तुवें धाडलाय. कोण ताका सत मानतात असो येतांसो ना सावसो ना म्हूण तुजें उतार सांगता. तो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता करो सोमी सोडवून दार म्हूण वळखूंक, ताका सत मानूंक आनी ताजो करो सगळ्या काळजान मनान सक्त्यान आत्म्यान पाटलाव करूंक तूं आमकां कृपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. जकेरिया पुस्तकांतलें वाचप आवास्वर 12 ओळ 9 11 म्हणसर आनी 13 ओळींत 1. त्या दिसा हांव जेरुसलेमा विरोध येतेल्या सगळ्या राष्ट्रांचो नाश करूंक लागतलो, पूण दाविदाच्या घराण्याचेर आनी जेरुसलेमेच्या निवासाचेर हांव दायेचो आनी मागण्याचो आत्मो वतलो, आनी आपणे तपलेल्यांचेर ती नादर घालतली. एकाच भुरग्या पासत लोक रुदान करता तशें ती तांचे पासत रुदान करतली, आनी मालगाड्या पासत लोक रडटा तशें ती ताचे पासत रडतली. त्या दिसा मेगिदोच्या मैदानार हदाद रिमोना पासत जितलें व्हड रुदान जाल्लें तितलें व्हड रुदान जेरुसलेमान जातलें, आनी देश कुटुंबा प्रमाणे रुदान करतले. दाविदाच्या घराण्याचे कुटुंब विंगड आनी तांतलो स्त्रियो विंगड त्या दिसा पातक आनी मेळे धुवन काडूंक दाविदाच्या घराण्या पासत आनी जेरुसलेमाच्या निवासा पासत एक जर उक्ती जातली. देवाचें उतर हें. पावलान गालातकारांक बरयल्या पत्रांतले वचप अध्याय 3 वाक्य 20 आनी 14 20 आनी 9 पर्यंत. निजा की तुम्ही समेस्त भावार्थ मारिपात जेजू क्रिस्ताच्या येवकोटान देवाची भुरगीं पवित्र स्नाना वरवीं क्रिस्ताच्या येवकोटाक आयलेली तुम्ही सगळी क्रिस्ताक नसल्यात. ह्या फुडा जुदेव आनी ग्रेक, गुलाम आनी स्वतंत्र, दादलो आनी स्त्री म्हणलो भेद तुमचे मध्ये ना. तुम्ही समेस्त जेजू क्रिस्तात एक. आनी तुम्ही क्रिस्ताची वय जाल्यार तुम्ही अब्राहमाची संतत. अशें बसवणे प्रमाणे दायजाची वारसदारी तुम्ही.
देवाचें उतर हें. Hallelujah, सर्वेश्वरा जय जय जय. Hallelujah, सर्वेश्वरा जय जय जय. Hallelujah, सर्वेश्वरा जय जय जय. सर्वेश्वरा जय जय जय. तुझे सर्वाज्ञा भक्तीने आटा, तुझे सर्व नियम और हांव पाळटा, तुझे सर्व उपदेश हांव ते पाळटा, सोम्यातांचो मोग करता. हालेलुया, सर्वेश्वरा जय जय जय. हालेलुया, सर्वेश्वरा जय जय जय. हालेलुया, सर्वेश्वरा जय जय जय. सर्वेश्वरा जय जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 9 वळ 18 तावन 26 पर्यंत. सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 9 verses 18 to 24. लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 9 वळ 18 तावन 26. एक फावटी जेजू वरे विंगड मागणे करनासतना जेजूचे शिष्य ताचे सांगत आसले आनी ताणें तांकां सवाल केलें, लोक हांव कोण म्हूण म्हणटा? शिष्यानी जाप दिली, थोडे तूं स्नानदातर जुवा म्हणटात, आनी हेर थोडे तूं एलिया म्हणटात, आनी हेर पुर्विल्या प्रवाद्या मदलो एकलो जिवंत जाला म्हणटात. जेजून तांचे लागीं विचारलें, पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात? पेद्रून जाप दिली, तूं देवाचो क्रिस्त. पेद्रून जाप दिली, तूं देवाचो क्रिस्त. हे संगती विशयांत तांणी कोणाकच सांगिना म्हणून जेजून तांकां कठीण ताकीद दिली. उपरांत तो म्हणालो, मनशा पुतां जायतें सुसूंक जाय. मतभार्यांनी, प्रधान याजकांनी आनी शास्त्र्यांनी ताका इन्कार करूंक जाय, ताका मारूंक जाय, आनी ताणें तिसऱ्या दिसा जिवंत जावंक जाय. उपरांत सोमेस्ता लागीं उलोवन तो म्हणालो, कोणी जर म्हजो पाटलाव करून कुशी व्हरता तर तो आपणाकच इन्कार करूं, आपलो कुरीस दिसान दीस उखोवन घेवं आनी म्हज्या फाटल्यान तो येवं. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता, पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटायता. पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटायता. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, तुमकां भायर वचूंक अवकाश केन्ना दिलो आनी हांव इल्लो वेळ भितर येवन बसलो. आनी थंयसर एक भयण म्हाका मेळूंक आयली आनी ती भयण म्हणाली, फादर तुम्ही सबारपटी त्या घरा आयल्यात, आमच्या घराच्या फाटल्या घरा त्या आमच्या मावशेकार आयल्यात तुम्ही, आनी ती हांगा जायते फावटी आयल्या मागण्याक, सबारपटी आयल्या. ती म्हाका पोर आपोवन म्हणाली, भय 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 हांगाय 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 म्हणून हांव गेली. आनी ती म्हणाली, फादर सांत आंतोनीची जीब उलयता, तुका खबर आसा? तिने आपोवन म्हाका सांगलें
सांत आंतोनीची जीब उलयता. तिका ह्या भयणीन जाप दिली, सांत आंतोन हांगा आसा तरी ताची जीब थंय कशी उलयता. म्हळ्यार सांत आंतोनीक ह्या जाग्यार मान करतात, तर त्या जाग्यार ताची जीब कशी उलयता. मागीर ह्याच भयणीन तिका सांगलें गे, तूं कितले फुटी आयलाय न्ही गे बाये मागण्याक, फक्त जेरीन देवचे देवाचे वता तूं आयकलाय न्ही गे बाये. निजा देव देवाक मान दी, कोण तो नीज देव, खरो देव, एकच देव, बरो देव म्हण तुका गुंडायन दिला. तूं आयलाय न्ही गे बाये, तूं येवनी देवाक वळखोनी, आज हें कित्याक तूं पत्य येताय या सत म्हणताय या हेरांक सांगताय. भावा भयणीनो, अनेकलो भाव गोंयकार भाव आमचो पोट्टा रेत्रेक गेल्लो, आनी तो आमी गोंयांत गेल्ल्या वेळार थंय आमचे बराबर कशें हांगासर आमचे भाव विक्रम गी, डॉक्टर संतोष गी, ऐडाबाई गी, आमचे बहीण अनिता गी, ह्या भाव अँड्रू गी, ह्या ऑस्टीन गी, हांगा देवाचे उतर दितात. त्याच भशेन थंय हांव गोंयांत गेल्ल्या वेळार थोड्या भावांक थंयसर देवान देणें दिलां देवाचें उतर दिवंक. आनी हो जोख्य म्हणलो भाव थंय गेल्ल्या वेळार, आनी तो केदाळ्या वर्साक हर एका वर्सा येता कोणाच्या पाद्र्यापांक आनी ब्रदरांक आनी सिस्टरांक म्हणून आसल्या त्या रितीरेक तो येता, तांच्या सांगाता रितीर करूं. आनी तोय तांच्या सांगाता रितीर करून आसतना तो एका ह्या जाका लागीं उलोवन आसलो, आनी तो ह्या जाका एका पूण शेत असो वडील. तशें उलोवन आसतना वो हाजो भावार्थ उसारता आसतना हाका कळिल्ली सतां त्या ह्या जाका लागीं तो वांटून घेता आसतना तो ह्या जाक म्हणालो, कोणें सांगलें तुका, कोणें सांगलें तुका जेजू देव म्हणून. ह्या जाक ह्या भावाक, क्रिस्तांव भावाक म्हणटा की कोणें सांगलें तुका जेजू देव म्हणून. तो देव न्ही, जेजू आमचे बरीत मनीस. कितें जायचें तुका, कितें भोगाचें तुका. एका ह्या जगान तेय तरबेती जोडलेल्यान तुका तुज्या भावार्थांत घट करीच जाल्ल्यान अशें सांगतना जेजू देव न्ही, तोय तुजे बरी म्हजे बरी आमचे बरी मनीस म्हणटाना कितें भोगाचें. भावा भयणीनो, काल एकलो भाव म्हाका मेळोंक आयलो संजेर, आनी आमची पेंतेकोस्ताची शिकोवन ताका बेगीन आयकोंक मेळोंक ना. ती आमी तयार करन एडिट करून घालतना तिके लेट जालो, वेळ जालो. देखून ताज्या पयलें दुसऱ्या आनी दिवची ती पेंतेकोस्ताची ती शिकोवन आयकत आसतना आमच्या दिसांतल्या एका मलगड्या पाद्र्यावान दिवची ती शिकोवन आयकोन म्हणालो. ताणें सांगलें, आमी ल्हान आसतना आमकां बाप्तिस्म दिला, त्या दाळास आमकां बाप्तिस्मा सांगता पवित्रोत्मय मेळ्ळा. देखून आमी इगर्जेचे कायदे पाळल्यार, उपादेश पाळल्यार आनी इगर्ज मतां कितें सांगता तें सगळें पाळल्यार सदां काल सरस्पर देव आत्म्या रुपार आमचे सवें आसा म्हणालो. ताज्या उपरांत निमाणे तत्वभाव म्हणालो, ती आयकल्या उपरांत आनी एक शिकोवन हांवें आयकली फादर, ती आयकल्या उपरांत तुमी दिल्ली ती शिकोवन आयकली फादर. देखून तुमी दिल्ली ती शिकोवन परतना आयकल्या उपरांत हांवें सांगलें, तो म्हणटा ताका सांगलें खंय आनी मुखार कोणाची शिकोवन हांव आयकना, आयकून कांय प्रयोजन ना. मागीर तो दिसता इतलीं वर्सां सेमिनारींत आसून, इतलीं वर्सां देवशास्त्र शिकोवन, इतलीं वर्सां पवित्र पुस्तकाची जाणवाय आपणावन हेंच सांगचें. भावा भयणीनो, आज म्हज्या शिकोवण्यात तुमकां हांव कित्याक खडाखड जेजूस स्वामी, जेरी न्ही, या हेरी न्ही, संवसारांतलो आनी कोणी न्ही, जेजूस स्वामी. रोमाकारांक पयल्या पत्रांत आवस्वर्धा आनी वळ 9 सांगता. आयका, रोमन्स चॅप्टर 10 and verse 9. हें घट्ट धरा, जें कितें हांव तुमकां सांगता आज तुमी सत मानतात, थीर फात येता जाल्यार कितें जाता पळया, कितें जावंक देव सोडटा पळया. जेजूस सोमी म्हूण जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वोंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार, तुज्या वोंटांनी तुवें परगट उसारीचें. न्ही तुज्या बापायन, न्ही तुज्या आवयन, न्ही तुज्या बापायन, न्ही तुज्या आवयन, न्ही तुज्या पोदोरनी, न्ही तुज्या मोदोरनीन. देखून हांवें तुमकां दाखलो दिला हाज्या पयलें. ल्हान बाळशें आसतना तुमकां इगर्जेक व्हेला, पवित्र स्नान बाप्तिस्म दिला पळय मू. आनी ह्या जाका थंय 3 आंगवण्यो उसारता. सैतानाक तूं पाठ करताय की वय हांव ताका पाठ करता म्हणटा कोण.
ताजे कर्तुबांक तू पाठ करताय की वय हांव पाठ करता म्हणटा कोण ताज्या ताळल्यांक तू पाठ करताय की वय हांव पाठ करता म्हणटा कोण सांगा. त्या बायशान म्हळ्यार आंगवण केलें देखून वट जाताना ते बायशें पाळिना. हांवें करूं ना म्हज्या पोतोरनीन केलें आंगवण. हांवें सांगो ना म्हज्या मोदोरनी सांगला. अर्थ गी तसल्या करण्याक तसल्या संस्कारण्याक तसल्या रिती रिवाजांक अर्थ गी बदलाक जेजूचें उतार कितें म्हणटा. तूं वट जाल्ल्या उपरांत तूं समजून आयिल्ल्या उपरांत तुका कळिल्ल्या उपरांत तुका सत उगड्या जाल्ल्या उपरांत कितें करूंक जाय ऐका. जेजूस सोमी सोमी म्हणून तुझ्या वंटांनी कोणे सांगला तुजो भावार्थ न्ही. तुझ्या वंटांनी तूं परगट उसाशी जाल्यार तुंस परगट उसारशी जाल्यार गुटांनी. कालच्या समागण्याक आयल्यांक हांवें तिका जोर केलें. म्हाका राग येयलो. येतात म्हणलें म्हणटा सांगतात हांगा मात येताना आमी नवे तुमकां आयकूंक मेळाच आनी ते आशेवन येतात. तुमी दिताना सांगतात न्ही गी. तुमच्या वंटांनी हेरांच्या वंटांनी तुमच्या सुवंटांनी तुमी जेजूस सोमी म्हणून परगट उसारशी परगट बियाण न्ही. तुझे म्हणून काल मागण्याक आयिल्लो भाव म्हणालो आनी एका भावाक तो केदाळे देवाचे उतार टीव्हीचेर आयकोना सांग तूं ये बाबा हांगा येवन आयक बाबा. नाका थंय आयल्यार म्हजो कॅमेरान ते काडटात न्ही फोटो शुटींग जाता न्ही मागीर हांव दिसता न्ही टीव्हीचेर हांव आयला म्हण कळटा न्ही म्हाका येवं नाका म्हणालो. खंय कोणा बी येताय. आज तुम्ही हांगा असेल सांगायचे हांवें हेजे टीव्हीचेर येचे तांकां कळायचे हांव ही जेजूक वळखात हांव जेजूक सत मानता हांव थंय येता मागण्याक म्हणून समजायचे. हो भाव म्हणटा की ना थंय आयल्यार व्हिडिओ काडटात न्ही गी मागीर म्हजो व्हिडिओ टीव्हीचेर येता न्ही गी टीव्हीचेर पळयतात न्ही गी. बाबा तूं हांगा येताना भियेताय तांकां हांगा येवंक भिरांत टीव्हीचेर पळोवंक तांकां लज ना गी. कोण मागण्याक येतात कोण मागणे आयकतात कोण कितें सांगता म्हण टीव्हीचेर आयकता ना हांगा येवन आयकोनचे टीव्हीचेर आयकोनचे फरक हा गी. ते सोर्या टीव्हीचेर पळयतात. तुका आपळे वसा नाका म्हणचे तुका आपळे आयका नाका म्हणचे ते खंय पळयतात. ते सोर्या पळयतात जाल्यार तुका कितें सोर जायचे तुका येवंक जायना गी. जेजूस म्हजो स्वामी म्हणून परगट करूंक तुका धैर्य ना गी. जेजूस स्वामी म्हणून तुझ्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार परगट म्हळ्यार सगळ्या मुखार उसारशी तर आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो देवान ताका उठयला मेल्ल्यांतलो उठयला तो जिवंत जाला म्हणून तुझ्या काळजांत सतमनशी तुझ्या काळजांत कोणी सांगता दे कोण नाही तुझ्या काळजांत तूं सतमनशी जाल्यार तुका सोडवण मेळटली. तुका सोडवण तुका सुटका. देखून कोणीय तुका बांदून घालांत जाल्यार भाव भयणीन आज सुटका जोड सोडवण जोड थारण जोड. ह्या हप्त्यान म्हाका कुवेट तावन आयिल्ली ती मेळोवंक आयिल्ली. ती उलयतना तांकां हांवें सांगलें ती गांवांत ती घाटाची न्ही तुमी पात्र हासान गेल्ल्यात म्हूण तुमच्या शिकवण्या सांगल्यात वय हांव हासान गेल्लो हांसोनूच गेल्लो म्हळें हांवें. पण म्हाका व्हेल्लो दुसऱ्यांनी हांव कुशेन वचोना आनी कोणी म्हाका थंय या म्हणल्यार तांकां सांगाता घेवन तांच्या बऱ्यापणा खातीर गेलो. पूण तांचो उद्देश दुसरोच आसलो. थंय म्हाका आपोवन व्हरून थंय रेती दिवच्या एका भयणी मुखांतर म्हाका बदलूंक तांणी पळयल्लें. हांव बदलून संवसाराक काल जायचे वडिलांक काल जायचे आनी संवसाराक पाटी वचाचे म्हण तांणी म्हाका व्हेल्लो. देखून थंय गेल्ल्या उपरांत थंय रेती दितली ती भयण मागीर ती म्हणाली फादर तुमी 22 वर्सां जावन देवाचें उतर दिवन आसात. हांव आतां पोर 4-5 वर्सां जावन आसा देवाचें उतर दिवन आसा. हांवें तुमचे कडेन येवन आयकपाचें ना ते व्हड न्ही तूं दितना म्हाका आयकूंक खुशी आसा म्हणून हांव गेलो. तशी ह्या भावांक म्हज्या शिकवण्यांत कळ्ळां हांव आसान पावलां म्हणून. ती खंय आसान लागशिल्ली ती सकलेशपूर लागशिल्ली.
तशें हें लिंक तुमी आसतना येयल्यात खंय मागीर आसतना येयल्लो आसोन उंता येयल्लो म्हणून पूण गेल्लो उद्देश म्हजो न्ही आनी एकल्याचो म्हाका बदलूंक म्हणून येयल्लो आनी कित्याक येयल्लो हांवें थंय म्हणी आयकोन तांचे म्हणी आयकोन हांवें येवन बदला जाय आनी हांवें संवसारच्या मनशांक काळजय म्हणून पण हांवें सांगलें म्हाका सत उगड्याप्या जालां हांवें सुटका जोडल्या हांवें तारान जोडलां आनी मुखार परतून हांव कोणाच्या गुलामपणांत आसूंक खुशी वरना म्हणून हांवें घट्ट निर्धार केला कित्याक हांव म्हज्या सोम्याक वळखलां म्हळें हांवें देखून ही म्हणटात तुमी खरो निर्धार घेतला फादर तुमी खरो निर्धार घेतला फादर कालच्या मागण्यांत आमच्या बाबा फ्रांसिसाची पतीन मोनिका बहीण मोनिका तिने देवाक अर्गां दिली आनी कित्याक पासून अर्गां दिली जाणात गे तुमी फादर जेरीक थंय भायर हाडलेल्या खातीर अर्गां दिली काल उक्त्यान त्या बहिणीन मोनिकान आमच्या बाबा फ्रांसिसाच्या पतीन उक्त्यान धैर्यान देवाक अर्गां दिली फादर जेरीक थंय तावन त्या खट्टोनांतलो त्या संस्थांतलो त्या बांदपासांतलो त्या गुलामपणांतलो त्या संवसारी रिती रिवाजांतलो भायर हाडलेल्या खातीर देवाक अर्गां दिली त्या वरवीं आज आमकां आज हें सत उगडापें जालां आज आमकां जेजू सशींची वाट उक्ती जाल्या म्हणून तिणें देवाक अर्गां दिली प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हाज्या पयलीं आनी एका भावानी ते पुटी देवाक अर्गां दिल्ली बेजिल म्हणल्या भावान फादर तुमी थंय आसतना कितले आमी पळयल्यार कितले आमी ट्राय केल्यार कितले आमी प्रयत्न केल्यार तुमचेर दिश्ट घाली हांव पयस जावन घालूंक मेळटाली खंय लागीं उलया म्हळ्यार तुमी मेळनातले आज तुमी आमच्या घरा येतात आमच्या घरा आमच्या सांगात आमकां सांगात घेवन मागतात बरें जालें तुमी थंय जावन भायर आयिल्ले म्हणालो हांव भायर आयलो तुमच्या घरा येवन तुमच्या सांगातार खावंक जेवंक न्ही भियेनाकात म्हाका भायर हाडलो ह्या खातीर जेजूस सोमी म्हणून वळखून म्हज्या काळजांत तो जिवन जाला म्हूण सत मानून परगट उसारूंक म्हाका भायर हाडलो आनी ताजो जागो आपणायतल्यांक पयस करूंक आनी ताका आनी तुका संबंद जोडूंक कोणी मोदें आयल्या तांकां खान उडोवंक देखूनच भावा भयणीन आज तुमच्या भावार्थांत ही तिरासान तुझ्या आणि तुझ्या जेजू मध्ये कोणायकी येवंक दिनाका सोडी नाका देखून म्हणजे एकांतार आसा न्ही जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय सर्ग आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय सर्ग आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय देखून ह्याच्या वांजलांत पळया न्ही जेजूय आपल्या शिसांची परीक्षा करता लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 9 आणि वळ 18 पहिले आयकुया लूक चॅप्टर 9 वर्स 18 एक पावटी जेजू वरे विंगड मागणे कर आसतना शिस ताचे सांगाता असले जेजूचे शिष्य आसात जेजू आसात ते सांगात आसात जेजू कशी वर्ता जाणा जावंक कितें आणि ताणे तांकां सवाल केले आणि जेजून आपल्या शिसांक सवाल केले लोक हांव कोण म्हूण म्हणटा लोक संवसारांतलो लोक आसपासचो लोक समाजांतलो लोक हांव कोण म्हणटा शिसांनी जाप दिली लोक कितें म्हणटा म्हज्या विशयांत पळया न्ही पयलें जेजू तांकां विचारिना लोक कितें चिंता लोक कितें चिंता शिसांनी जाप दिली थोडे तूं स्नान दत जुवांव म्हणटा थोडे तुवें करचें पळोवन तुवें सांगचें पळोवन तुवें वेचें आनी धांवचें पळोवन तूं कोण स्नान दातात जुवांव म्हणटात जुवांव म्हणटात आनी हेर थोडे तूं एलिया म्हणटात आनी हेर थोडे तूं एलिया म्हणटात एलिया म्हणटात ह्या भावान शिरसी जावन म्हाका फोन केलो नवीन म्हणल्या एका भावान शिरसी जावन म्हाका फोन केलो आनी उलयतना तो म्हणालो फादर हांव फेब्रुवारीन थंय रितीरेक आयिल्लो थंय हांव रितीर करतना हांवें विचारलें आतां फादर जेरी खंय आसा म्हण थंय एका फादराक विचारलें हांवें तो खाट दवरून आसा पळय मोठो आसा पळय त्या फादराक विचारलें तो फादर न्ही म्हणालो तो फादर न्ही लोक सगळो ताका फादर जेरी म्हणटात तुमी म्हणटा फादर न्ही दिल्ली जाप
त्या पाद्र्यापान म्हज्या वानी तो 23 वर्सां ल्हान ज्युनियर आनी ताणें दिल्ली जाप फादर जेरी खंय आसा म्हण ह्या भावान विचारलेल्या वेळार त्या पाद्र्यामान दिल्ली जाप तो फादर जेरी नाही तो फादर नाही या भावान दिल्ली जाप तो फादर नाही म्हणटात लोक सगळो ताका फादर जेरी म्हणटात आनी तुमी म्हणटा फादर जेरी नाही हांगा कितें म्हणटात लोक कितें म्हणटा थोडे तूं स्नानदातर जुवांव बाप्तिस्त म्हणटात आनी हेर थोडे तूं एलिया म्हणटात आनी हेर थोडे तूं एलिया प्रवादी एलिया म्हणटात आनी हेर पुर्विल्ल्या प्रवाद्या मदलो आनी कोणी तूं पयले आयिल्ले न्ही सुमार जाण येवन गेल्यात न्ही पुर्विल्ल्या प्रवादी पैकी एकलो जिवन जाला म्हणटात मेल्लो एकलो परत आयला जिवन जावन आयला म्हणटात म्हणल्यार अर्थ कितें लोक जेजूक वळखना लोकांक जेजूची वळख मेळोंक ना देखून ते कितेंय सांगतात तांणी सांगच्यान सत आसा गी ते जेजूक वळखोंक ना देखून तांणी सांगच्यान सत आसा गी आज कित्याक हांव तुमकां असले धाकले काण दिता गे म्हळ्यार लोकांचें आयकून तुमकां मेळचें आसलें वगडाय नाका लोकांचें आयकून तुमकां कितें मेळ्ळां तुमी कितें जोडलां कितें तुमी आपणायलां तें होगडाय नाका तितलें सांगचें हांवें तुमकां आपोवचें म्हजे सरशी न्ही भियेनाका हांवें कितें जोडलां म्हजे सरशी आवय आनी दू कावन्सिलिंगाक आयली 1-2 हप्ते पयलीं ती येता केदाळ येता हांगा येता थंय येता मगन्याक पयलें तिचो घोव येतालो हांवें सांगलें कित्याक नांव काडून विचारलें कित्याक येना तूं पयलें तर आतां 2 वर्सां जालीं सरी सुमार 2 वर्सां जालीं ताका पळोवंक ना तुका पळयता म्हयन्यांत 1-2 फावटी तरी येताय तो कित्याक येना खबर काडली ना फादर घरा सदांय पळयता फादर सुक्का नासता 7:30 पळयता फादर ते पळयता वय खाली मागण्यान ताका रूस गेल्या गी देवाचें उतर आयकूंक ताका रूस ना गी ना फादर आयकता सुक्का नासतना आयकता पूण कित्याक येना तुजें सांगता तुमी केदाळ पुटाम जावन येतले तूं आनी गो केदाळ सांगत येताले थोडे भुरग्यांक हाडून येताले पुताक म्हण आपण हाडून येताले कित्याक ना फादर आतां तो वाड्याचो गुरकार फादर वाड्याचो गुरकार जाल्यार तुवें थाका सोडीचे गी वाड्याचो गुरकार जालो म्हणटाना न्ही आयल्यार पाद्र्याक कितें कितें म्हणटात आज कित्याक हांव सिधा उलयता म्हळ्यार भाव भयणी न्हू ताका उसारूंक ताका सोमी म्हणून सांगूंक ताका हांव सत म्हणटा म्हणूंक ताजो फाटलाव करता म्हणूंक ताची सेवा करता म्हणूंक ताजे एकवटांत आसा म्हणूंक तुका आनी म्हाका आमकां भिरांत गी म्हाका आज भिरांत हांव धर्मांत आसा म्हूण सांगूंक देखून हांव धर्म पातयेना कित्याक पातयेना म्हण आज तुमकां कळटलें मागीर कळटलें म्हाका आज भिरांत क्रिस्तांव म्हणून सांगू पण क्रिस्त असो म्हणून सांगू म्हाका भिरांत ना क्रिस्तांव म्हणून सांगूंक हांव भियेता पण क्रिस्त असो म्हणून सांगूंक हांव भियेना कॅथोलीक म्हणून सांगूंक हांव भियेता पण क्रिस्त असो म्हणून हांव भियेना एक यासाक म्हणून की हांव भियेता सांगूंक पण क्रिस्ताचो शिस ताजो फाटलावदार म्हणून हांव भियेना तुमी भियेतात तुमी क्रिस्ताचो म्हणून भियेतात आनी उरलें पुरें भिवन उरलें पुरें सांगूंक तयार आसात देखून आतां सवाल हें तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक कितें तें सवाल जेजू आपल्या शिसांक विचारता जेजून तांचे लागीं विचारले जेजून आतां तांचे लागीं विचारलें पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात तुमी म्हजे शिस म्हज्या फाटल्यान आयिल्ले म्हज्या सांगात रावुल्ले दीस रात म्हज्या सांगात आसून म्हाका आयकल्ले वळखल्ले तुमी म्हाका हांव कोण म्हूण म्हणटात हांव कोण म्हूण म्हणटात पेद्रोन जाप दिली आनी पयलें आपोवणें दिल्लें कोणाक पयलें ताजो फाटलाव करूंक आपयलें कोणाक पाटी वचता माथेवाच्या वंजलांत अवस्वर 4 आनी 18 मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 18
एक दीस जेजू गलिलिया सरोवराचे वेळेन पाशार जाताना दोग भावांक पेद्रो म्हणटात ताका आनी त्या सिमांक आणि ताच्या भावा आंद्रेक ताच्या ताणें भावाक देखले. आंद्रेक ताणें देखलें पयलें ये मुखार कितें म्हणटा जेजू देखलें आनी सरोवरान ते जाळ उडयताले सरोवरान ते जाळ उडयताले माशले धरतले कित्याक ते पागी जावन ते आसले पागी जावन आसले म्हळ्यार मोगोर जावन आसले आणि ताणें तांकां म्हळें आनी ताणें तांकां म्हळें येया म्हज्या फाटल्यान ताणें तांकां म्हळें येया म्हज्या फाटल्यान येया म्हज्या फाटल्यान पयलें पाटलाव करूंक आपयल्लें कोणें जेजून आपयल्लें कोणाक पेद्रूक आनी ताच्या बाबा आंद्रेक जेजून हांगा शिसां पैकी जाप दिता कोण कितें म्हणटा कितें जाप दिता आयच्या वांजेलान पेद्रोन जाप दिली पेद्रोन जाप दिली तूं देवाचो क्रिस्त तूं देवाचो तूं क्रिस्त आतां देवाचो क्रिस्त म्हळ्यार कितें समजलें तूं देवाचो तूं क्रिस्त क्रिस्त म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ कितें क्रायस्ट म्हणटा आमी क्रायस्ट क्रिस्त क्रायस्ट म्हळ्यार दी अनॉइंटेड वन मागलोलो तेल आयिल्लो अभिषिक्त जाल्लो तूं देवाचो देवान मागलोलो देवान अभिषिक्त केल्लो देवान तेल आयिल्लो तूं देवाचो देवान धाडिल्लो हांगा संवसारांत उप जाल्लो न्ही आतां म्हणलें न्ही तूं एलिया न्ही तूं जुआं बाप्तिस्त न्ही तूं प्रवाद्यां पैकी एकलो न्ही ते पळय संवसारांत जल्मन वट जावन संवसारांत ताका वेंचून काडलें पूण वो देवान धाडलेलो देवाचो तूं क्रिस्त म्हणून जाप दिली आनी हें सत पेद्रू उसारतना जेजू त्या वेळार ताका खडाखड सत्राय दिता आतां सांगा नाका आतां कित्याक सांगा नाका म्हळें जेजून तो सत उलयलो की ना आमी वाचता पडटान तेंच मातेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 16 वर्ड 16 मॅथ्यू 16 and verse 16 मातेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 16 आनी वर्ड 16 सिमांव पेद्रोन जाप दिवन म्हळें तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत हांगा देवाचो क्रिस्त म्हणटात पण आनी एका जाग्यार तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हणटा देखून जेजू कितें म्हणटा ताका तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो बागी तूं सिमांव योनाच्या पुता कित्याक हें तुका उगडापें केल्लें कोणेय मनशान न्ही मनशाच्या जाणव्यान तुका उगडापें जाल्लें न्ही देखून तूं मनशाच्या जाणव्यान हांवें तुमकां साबार दाखले दिले जेजू देव न्ही जेजू आमचे बरी मनीस मनशांची जाणवाय देखून हांवें सांगलां आयडियोलॉजी थियोलॉजी फिलॉसॉफी हें तुका देवा तें हाडिना सत मात्र तुका देवा तें हाडटा तूं क्रिस्त निजा देवाचो पूत म्हणटा आसतना जेजू म्हणटा हें तुका उगडापें केलां मनशांनी न्ही बगा सर्गीच्या म्हज्या बापान आतां उगडापें जाल्लें सतांत पळय ती सतां जावन उरतात ती सतां माजवानांत आल्पानांत या लिपानांत बापातान उप जाल्ली ती सतां आनी मुखार कितें म्हणटा जेजू ताका हांव तुका सांगता तूं पेद्रू म्हणजे खडाप आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो ह्या खडपाचेर हांव म्हजी धर्मसभा बांदतलो खंयच्या खडपाचेर साबार जाणां पेद्रू म्हणल्यार खडपाचेर धर्मसभा बांदल्या देखून पेद्रू पयलो पाप साहेब ताजे उपरांत आयिल्ले परत ताजे पाटलावदार ताजे असिस्टंट म्हण चिंता निंगी खंयच्या खडपाचेर ताणें उसारलेल्या त्या भावार्थ म्हणल्यार खडपाचेर तुमकां आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आयकोंक मेळटलें ताणें उसारलेल्या भावार्थ म्हणल्या खडपाचेर देखून ताका नांव दिलें नवें नांव नव्या जिविताक नवें नांव दिलें ताजें पयलेंचें नांव कितें सिमांव पयलें आतां जेजून दिल्लें नांव कितें पेद्रू देखून आतां वाचा जुआंवच्या वांजेलांत अवस्वर 21 आनी वळ 15 थेन्स जेजून दिल्लें नांव ताका सिमांवक दिल्लें नांव कितें
पेद्रू म्हणून, पण हांगासर ताका पेद्रू म्हणून जेजू आपयना. कित्याक आपयना पळया, जुआंव सुवांजेला आवस्वर 21 आणि वळ 15. जेवण जातास जेजू सिमाव पेद्रू लागीं विसारी लागलो. जेजू सिमाव पेद्रू लागीं विसारी लागलो. सिमाव पेद्रू म्हणना. कितें म्हणटा? सिमाव. कितें म्हणटा? सिमाव. कितें म्हणटा? सिमाव. पेद्रू खंय गेलो? तूं पेद्रू या खटपाचेर हांव म्हजी इगर्ज माता बांदतलो म्हणलो. पेद्रू खंय गेलो? कित्याक सिमाव म्हणून आपयता? ताणें ताजो भावार्थ सांडला. त्या देखून 23 वरांत वळ 3 पेद्रू कितें म्हणटा? जुआंव सुवांजेला आवस्वर 21 आनी वळ 3. हांव माश्टली धरूंक वेता. हांव काच्छें घालून कमराक पेंताक तुवालो बांदून खंय येता? ऐका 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 ऐका. सिमाव पेद्रून तांकां म्हळें. सिमाव पेद्रून तांकां म्हळें, हांव मासली पागूंक वेता. ताज्या पयलीं कितें आयकलें तुमी? माथेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 4 आनी वळ 18 मासली पागतल्यांक जेजू कितें म्हणटा? ह्या फुडां तुमी मनशांक पागतल्यात. हांगा वो कितें करता? परतून मासली पागोवंक वेता. खंय गेलो पेद्रू? कित्याक परतून सिमाव जालो? ताणें ताजो भावार्थ जेजूक वळखोवचें. ताणें जेजूक निजायकी वळखोनी ताणें आसाबार जाण आमी अशेंच करता. देखून तो परत येता मासली मारूंक, मासली धरूंक. देखून सो जेजू आयच्या वांजेलां सांगता, सांगा नाकात कोणाक आतां उगडापें करी नाकात. कित्याक जेजू जाणा वो पेद्रू एक दीस ताका सांडटलो, ताका सोडटलो, ताका सोडून परत फाटीं संवसाराक वेतलो आनी जेजूस सोमी म्हणून सांगूंक तो सुकतलो. देखून ताच्या वांजेला फाटीं हे संगती विशांत तांणी हे संगती विशांत तांणी कोणाकच सांगी नये म्हणून जेजून तांकां कठीण ताकीद दिली. हांवें चिंतालो ही सोद कळी जाल्यार पण सगळ्यांक कळी जाल्लें न्ही गी. पूण जेजू म्हणटा सांगा नाकात. जेजू जाणा आसलो कित्याक सांगा नाकात. आतां सांगलें जाल्यार मागीर सांगिल्लें ते जेजूक सत मानिनासतना मासली धरून गेल्यार उरले तांच्या फाटल्यान वचना ते. हा जाला तेंच भाव भयणीनो जेजूक वळखनात जाल्यार जेजू विशयान सांगतना तुमी ताका वळखनात. कित्याक तेय ताका वळखनात. ते ताका वळखना. देखून ते सांगतना तुमी जेजूक वळखना. देखून तूं वेतात तुमी जेजूक सोडून जी जीब उलयता, ताची जीब उलयता, हाचे हाड उलयता, ताका पुरला ताच्या फोंडांत हांव धूम परमळटा. बाबा एंड्रूने एपटी सांगलें पुरताना धूम घाल पुरला जाल्यार मागीर ते फोंड कोणताना धूम परमळ सांगे आंबे परमळटात गी म्हणून विचारलें. समजाना? आज 7 जाणां जावंक भावा भयणीनो सैतान सबार रितीनी कितें करता? अजापा विजमितां करन. काल दनपारां रितीर जाल्ल्या उपरांत ती म्हाका मेळूंक आयली. तांच्या नेण्ट्या भुरग्या कडेन येवन तो भाव आनी ताची पतीन मेळूंक आयली. हांव बसून उलयता म्हणली फादर आमी परच्या ब्रेस्तर हांगा गेल्या थंय बाळूक जेजूच्या आमी ती इगर्जे गेल्या. एकलो असो मागतालो. म्हजो धाकटो पूत 2 वर्सांचो पूत ताका पळोवन ताणें हात वयर केले. ताणे उपरांत धरणीक तकली मारली. म्हजो 2 वर्सांचो पूत ताका पळोवन ताजे बरें तकली मारता फादर. ताजे बरें तकली मारून तो सीदा उठून भायर गेलो फादर. आनी म्हजो पूत ताच्या फाटल्यान भायर गेलो फादर. तो मागतालो कोण? क्रिस्ताक वळखलो की तो धरणीक तकली दाडयलो कोण? क्रिस्ताचो शिसगी. तो सीधा उठून गेलो. क्रिस्ताक खरेंच सत मानसो की काले अजापान जायचे विजमितान जायचे हांगा आयल्यार वाती पेटयला हांगा आयल्यार नव्यान केल्यार हांगा आयल्यार 9 दीस सत मानलेल्यार तुका ही पोरा कामां सैतानाची. क्रिस्ताची खरी वळख जाल्ल्या उपरांत तूं त्या भावार्थान तेर रावताय. आखेरपर्यंत तेर रावताय. माथेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 10 आनी वळ 32 सांगता. मॅथ्यू 10 and verse 32. कोणाकी सांगूंक भियेनाय. जेजूस स्वामी म्हणून, जेजूस क्रिस्त म्हणून, जेजूस सोडवणदार म्हणून, जेजूस सगळ्या संवसाराचो तारोक म्हणून सांगूंक तर भियेनाय. आनी भियेताय जाल्यार जेजू कितें सांगता ऐका. मॅथ्यू chapter 10 verse 12. माथेवाच्या वांजेलांत अवस्वर 10 आनी वळ 32.
देखून मनशा हुजीर जो कोण आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून परगडता, मनशा हुजीर मनशा मुखार आपूण म्हजो पाटलावदार म्हणून म्हजो पाटलावदार म्हणून परगडता, ताका सर्गींच्या म्हज्या बापा हुजीर म्हजो म्हणून हांव परगडतलो. म्हज्या सर्गींच्या बापा हुजीर हांव ताकाय म्हजो म्हणून हांव परगडता. देखून हांव जेजूस म्हणूंक भियेनाकात. कालच आमची लेनी बाई म्हणाली, तिका सगळे म्हणटात की तुजी सर कामां बऱ्यान जातात बाये, सगळीं कामां सुरू केल्ली, तुका सगळ्यांनी पंचायतांनी तुका आदार दिला आनी वेळार तुजी कामां जाल्यान हें कशें म्हणून ती काही सारताना तिणें दिल्ली जाप, कित्याक हांव म्हज्या जेजूसाशी वचून हांव मागतां. काल तिणें सांगिल्लें उतार म्हाका, कित्याक हांव म्हज्या जेजूसाशी वचून मागतां. अशें म्हणटाना पोरस हांवें पेपरार वाचलें, ते ट्विटर येता उदयवानीर वयर, सक्कड मागतले थंय फराक इतलो दुबळे देवाळाच्या भायर तट्टे घेवन मागतात आनी ग्रेस्त देवाळा भितर वचून हात उबारून मागतात खंय, तितले सकड भिकारीत. गरजेक मात्र गरजेक मात्र. पूण तूं जेजूक वळखलाय जाल्यार तुवें मागची गरज आसा गी, आसा गी. जेजू तूं खरो पाटलाव करता जाल्यार मागची गरज आसा गी. सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका होणें ना, सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका पासवो सरव मेळटा, सोमी म्हाका विशेव दिता प्रशांत नितळ उदकांत, सोमी म्हाका आपोवन. मागची गरज आहे. ताज्या फाटल्यान गेल्यार तुका मागची गरज आहे. म्हणजे सांगात आतां ह्या सेवेंत आशिल्ल्यांक हांव गेल्ल्या कडेन हांगा एकय गेल्ल्या कडेन ह्या सेवेंत आशिल्ल्यांक तांकां तांच्या दिसपट्ट्या ग्रासाची या तांच्या दुसऱ्या खंयच्याची तांणी फिकीर करची गरज आहे. ते कोण पळयता सगळें? म्हणजे सांगात आसतना कोण पळयता? न्ही आतां हांव तांकां आपोवन व्हरतां, आमी रेतेर येता गोंया, हांव वचून जेवन येता तांकां सोडून येता गी. या ती तांणी विचारची गरज आहा गी. समजना तुमकां? हळे ताणें तुमकां आपयलां, ताजो पाटलाव करता जाल्यार तो सगळी जतन घेता वय मू? नांगी नांगी, सगळी जतन तो घेता. देखून ताजो पाटलाव केल्ल्या वेळार हांवें आनी तुवें आमी ताका उलो मारची या ताजे कडेन भीक मागची गरज ना. तो सगळे आमकां सांपावल म्हणटा न्ही गी, फिलिपकारां बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वट 4 आनी वळ 19, म्हज्या जेजू थंय आसल्या दराळ संपत्ते वरवीं हर एकांत तो म्हाका पावता म्हणटा. आयका फिलिपियन्स चॅप्टर 4:19. जेजू क्रिस्त थंय तुमकां आसलेले दराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर्व तुमच्या गरजांक उदारपणी पावतलो. जेजू थंय आसा संपत्ती, जेजू थंय आसा ग्रेस्त काय, जेजू थंय आसा शांत समाधान, जेजू थंय आसा धैर्य आनी भोळ आनी भलायकी. तुजो भावार्थ जेजूचेर घट आसा जाल्यार भाव भयणीनो, आनी जेजूच्या एकवटान तूं आसा जाल्यार कितेंच कांयच उणें ना. उणें जावंक तो दिना, सोडिना. मागीर तुमकां एकात समजत जाल्यार आयच्या पयल्या वाचपांत आनी दुसऱ्या वाचपांत हें सतां तुमकां जिवीन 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 देवाचें उतर सुकड्या पकर. पूण आमी दोनीचेर पांय दवरल्यार कितें जाता? म्हाका जेजूय जाय, पक्षीगेर असो जुदाय जाय. म्हाका जेजूय जाय, आत्तुरसो लोरेसी जाय. म्हाका जेजूय जाय, केरेकट्टेसो जिबनांतलो आंतोनी जाय. दोनीचे पांय दवरल्यार कितें जाता? आनी जर तर हांवें देवाचे उतर दितना हांगा आसलो तुमचो नोवेना करच्यांचो भावार्थ, वाती पेटोवच्यांचो भावार्थ, या त्या क्षेत्र या क्षेत्र याच्यांचो भावार्थ दंडवता जाल्यार दंडवळोन दी. त्यात खातीर म्हाका जिवें दवरला, हांगा जीव दवरला. तसलो भावार्थ तुमचो दंडवळोंक आनी खरो भावार्थ जेजू थंय आसा करूं. आतां ती बहीण म्हणाली, फादर ती गेल्ली वेळांगांनी गेल्ली, आयिल्ल्या उपरांत तांच्या कुटुंबांत जायते कश्ट आयले, संकश्ट आयले, अशें जालें तशें जालें.
अनेका कुटुंबाकी वेळांनी केल्या प्रांत ती का तिच्या भुरग्यांक तशें जालें मागीर तांणी निचेव केलो आमी सूख केली फादर आमी सूख केली फादर अनेका कुटुंबात 5 जाण भाव एकच बहीण तांकां आनी ती केदाळे येतली रितीरी केदाळे सुखान आसतना येतली केंच्यानकर येतली थंय येतली ट्रिनिटीक येतली डिवायन कॉलाक येतली ताच्या उपरांत ती येवचे तांणी रावयले एक दीस म्हाका अचानक त्यांच्या घरचे फोन फादर आमच्या आका पुताक एकल्याक 5 जाणां पैकी एकल्याक आमी थंय येयल्लो आमी थंय मागण्याक गेल्ल्या थंय हें गेल्लो थंय मागण्याक गेल्ल्या उपरांत कितें जालां की फादर कितें कितें करता फादर सैरपैर जाला फादर तेच्या आंगार आयिल्ल्या कितें जाता फादर कितें उलयता म्हणून धांवता फादर तुमचे जर चाडीचे फादर हाडी नाकात म्हळें हाडी नाकात हांगा कितें उणें आहलें म्हणून तुमकां जेजूच्या हातान तुमकां दवर न्हू जेजूच्या पांया तळा तुमकां हाडू न्हू जेजू मुखार सगळें तुमकां मेळिल्ल्या उपरांत थंय वेची कितें गरज आनी थंय वचून आसलें होगडायल्या उपरांत हांगा फाटी येतात हें नाकात हें नाकात येवंक दिवना हांवें आनी दिवचो ना तितलें काटोर गी हांव काटोर न्ही हेरांक समजाचें जेजूक वळख काडल्या उपरांत जेजूक वळख काडल्या उपरांत फाटी जेजू म्हळा हे म्हजो पाटलाव करा नांगरा हात धरल्या उपरांत फाटी पळोवचे न्ही फाटी पळयल्यार कितें जाता तुजो पांय वचून नांगरांत शिरकाता आनी पांय कुटके जाता वय मू तितून पर्यंत हांव कित्याक खडा काड ह्या एका सताचेर तुमी उबे रावल्यार भिवची गरज ना देखून जेजू कितें म्हणटा सांगा नाकात आतां सांगा नाकात कित्याक तुमच्या भावार्थान तुमी घट जावंक नात म्हाका वळखोनच्यान तुमी आनी की घट जावंक ना तीर जावंक ना देखून कितें म्हणटा आयच्या वांजेलान जेजू सांगा नाकात हे संगती विशान ताणें कोणाकच सांगिनाये म्हणून जेजून तांकां कठीण ताकीद दिली हांगा आशिल्ल्यांक हांव सांगता जेजूच स्वामी म्हणून तुमी वळख काडल्या शिवाय कशें आमच्या भावा विक्रमाक ती सताची जन्माय मेळ्ळ्या देखून ताका हांवें हांगा देवाचें उतार दिवंक उबो केला आनी जर तर कोणी दूद आसलें दुधाक 1 लिटर दुधाक 5 लिटर उदक बसून कोणी इकता जाल्यार ताका हांगा रावंक दिवचो ना समजलें न्ही तुमकां 1 लिटर दुधाक कितलें लिटर उदक अपुट्टू दूद हांगा येवन ना गरजे खातीर तुमी वशी येता ताकाय तुमी सतमान येता ताजे पांय तुमी धरी येत कोणी हांगा उलयते जाल्यार ते सत जेजूक प्रगट करच्या सतान कोणी त्या उपरांत तांकां मेट सोडोंक ना हांगा तितून पर्यंत हांव तुमकां सांगता तुका जेजू वळख जाल्ल्या उपरांत जेजूच स्वामी जेजूच सोडवंदार सोमी म्हजो सोडवंदार सदांच म्हजो बुजवंदार रक्ता आमकां हर एक दिसा दिवन ताजो आधार सोमी कितलो स्वादीक अति बोमोलादीक अर्गा दिव्या ताका आमी सदां सर्वोत हे शब्द आपशन येवंक नात दनपारा उपरांत तुमकां एक बरीशी एक हांवें दैवीक कवाली म्हणून केल्या सोम्या खातीर ती लांब आसा एक ती सगळ्यांक काणी घेवन आज म्हणूंक आसा दैवीक कवाली ही सतां आसात पळय ह्या वर काली तुमकां उतरां दिल्या पावनान देखून आतां कांतारां रुपार दिवंक हांव खुशी व्हरतां देखून तुमची मुखली कॅसेट आतां मोहप्रास गॉड रेडी जाता तें एक कांतार तुमी आयकलें आतां वाचपा उपरांत 3 कांतारां आसात शब्दाचेर देवाच्या उतरांचेर काडली ताच्या उपरांतली सीडी म्हळ्यार कोवळी तयार जावन आसा जेजू म्हजो देव त्या कोवळेचें नांव जेजू म्हजो देव आनी ती गोवन शैलीचेर म्हाका काडूंक जाय हर एका गोंयकाराच्या खाळजान ती रमोवंक जाय मात्र न्ही गोंयकारांनी हांगा येवन साक्ष दिवंक जाय आनी आमच्या मंगळूरकारांक लजे घालूंक जाय तितून पर्यंत हट्ट भिये नाकात हट्ट म्हळ्यार तितले हट्ट म्हाका सतां उखलून धरूंक देखून तुमकां सांगचें कोणचीच वळखानात वळखोंक नात तांणी उलयल्यार कोणी आयकनात देखून तुमी आतां सांगा नाकात कोणाक सांगा नाकात पूण केदाळा सांगूंक पडटलें आयका मुखार आयका उपरांत तो म्हणालो मनशा पुतान जायतें सोसूंक जाय हांवें कितें सांगलां तुमकां कितें उगडाप्यान केलां बापान आपल्या आत्म्या मुखांतर तें तुमच्या दोळ्या मुखार तुमी पळोवंक जाय मनशा पुतान सोसूंक जाय मातबारांनी प्रधान याजकांनी आनी शास्त्रांनी ताका इन्कार करूंक जाय कोणे मातबाऱ्यांनी इन्कार करूंक जाय शास्त्र्यांनी इन्कार करूंक जाय याजकांनी इन्कार करूंक जाय
ताका मारूंक जाय, मात्र ताका जीवशी मारूंक जाय, आनी ताणें तिसऱ्या दिसा जिवंत जावंक जाय. ताणें जिवंत जावंक जाय, मेल्ल्या ताणें जिवंत उठोवंक जाय. उपरांत सोमेस्त लागीं उलोवन तो जाल्ल्या म्हणलो, उपरांत हें घडिल्ल्या उपरांत तो सांगता, हें तुमी पळयल्ल्या उपरांत, हें तुमकां कळिल्ल्या उपरांत, हें तुमकां समजाल्ल्या उपरांत तो तांकां सांगता, कोणी जर म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता तर तो आपणाकच इन्कार करूं. आतां आयका, ताजो फाटलाव करून कशी व्हरताय, तुज्यो आयडिया, तुजी धोरणां, तुजी तत्वां, तुजी योजना, तुजी खुशी, हे सकड तुम्ही कितें करूंक जाय, सांडूंक जाय. आनी आपलो कुरीस दिसान दीस आनी उखल तें घेवन करतना कुरीस सगळ्यांत हांव तुमकां द्वेश, सगळ्यांत हांव तुमकां निंदा, सगळ्यांत हांव तुमकां केळकुलां वय मो हें करता आसतना जायतें आयकोंक आसा वय की न्ही. जाल्यार तो कुरीस कान घेवन दिसान दीस उखल घेवं आनी म्हज्या फाटल्यान येव. तूं ताजो फाटलावदार म्हणून सकट तुका खेणटात, सांगतात, या खेपड्या करतात, निंदा करतात, केळकुलां करतात, हे सकट जाल्यार सदां तुवें कितें करूंक जाय, तुजो कुरीस कान घेवन आपलो कुरीस दिसान दीस उखल घेवं आनी म्हज्या फाटल्यान येव. देखून हांवें ऑर्डर तुमकां दाखले दिले. पयलीं हांव येतलो, आतां हांव गुरकार. पयलीं हांव येतलीं, आतां हांव गांवाक येवन रावला. पयलीं हांव येतलो, आतां पुतू म्हणटा वचनाका. पयलीं येतलो, आतां नाका तशें न्ही. खंयचोय कुरीस येवं दी, कसलीय पिडा येवं दी, केदो व्हडलो दुस्मान येवं दी, केदे व्हडलें खर्ग येवं दी, केदे व्हडलें वादळ येवं दी, कितलो सत्यानाश जावं दी, म्हज्या सोम्याक हांव सांडिना, सोडिना. फाटलाव करचो म्हळ्यार तो. देखीन हांवें जायत्या सांगलें, कितलेंय बंद केल्यार ताका परगट करचें, ताका उसारचें, हें बंद साबार रितीने आमी करूंक शकता. काल तो भाव म्हणालो, म्हाका मेळूंक आयिल्लो भाव म्हणालो, फादर पयलें म्हळ्यार आतां हर एका सोनवाराची आमी सोमारा मंगळारा भितर घालता न्ही, अपलोड करता न्ही, आतां उण्यार उणे हप्त्या भितर 2000 लोक ते पळयल्ले आमकां तांकां कळटा कितल्या जाणांनी पळयलां, आयकलां म्हणून. मात्र न्ही काल ह्या हप्त्यान म्हाका मेळूंक आयिल्ली, ती कुवेतावन आयली, म्हणाली, फादर तुमी हांगा घाल्ल्या तक्षण आमच्या मोबायलाक येता फादर. तो भाव हेनरी डिसोजा ताणें एक डिवायन मिशन सोसायटीचे वॉट्सॅपाचेर हें सुरू केलां फादर, आनी तातूंत आमकां तक्षण येता फादर. तुमची आयतारची जी मीस आनी शिकोवण तक्षण आमकां मेळटा फादर. मागीर ताणें उक्तें करून दाखयलें. हांवें सांगलें, तो भाव हेनरी आनी कोणी न्ही, आमचो तो भाव हेनरी. ताणें तें डिवायन मिशन सोसायटीचे ते वॉट्सॅपाचेर मेंबरशीप काडून गेलां. आनी काल ताणें सांगलें म्हाका 14,000 जण मेंबर्स जाल्यात. 14,000, 14,000. कोणाक परगट जाता, कोणाक परगट करता तो भाव. पळया न्ही, जावं हांगा येवन ताका म्हजे बरी उलोवचें देना, पूण ताजें बरें मन पळया. तो ताजें फोन, तो ताजें वॉट्सॅप, तो ताजें पयशांनी वेळ जेजू खातीर करता. आनी आमच्या वॉट्सॅपांनी कोणा खातीर आमी चॅट करता, कोणा कडेन चॅट करता, कितलो वेळ चॅट करता. आमच्या फेसबुकार जेजूचो फेस आसा गी, फेसबुक सगळ्यां कडेन आसा, पूण त्या तुमच्या फेसबुकांत जेजूचें मुखामळ आसा गी, सोदल्यार मेळचें ना. देखूनच ताका वळख आतां पर्यंत, ताका सोमी सोडवून स्विकार करता पर्यंत कोणाकच सांगनाकात. पण केन्ना तुमी म्हजो पाटलाव करतात, कुरीस कानयेन पाटलाव करतात, कश्ट आयिल्ल्या वेळार पाटलाव करतात, पिडाशीड आयिल्ल्यार पाटलाव करतात, सोलवाल्यार पाटलाव करतात, तुमच्यो खेपडाव्यो केल्यार, निंदा केल्यार तुमी म्हजो पाटलाव करतात. आनी म्हाका तुमी घट्ट धरला तर त्या दाळ येतलो वेळ. ऐका मुखार. जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता, देखून ह्या संवसारांत म्हाका लज बघता, तो कितें म्हणटा कोण ना, वो कितें म्हणटा कोण ना म्हणून कोण जर तरी ह्या संवसारांत ताजो जीव वाचोवंक सोदता, तो आपलो जीव होगडायता, ताजो जीव तो ती होगडायता. पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता, म्हजे पासत, म्हाका मान करच्या पासत, म्हाका महिमा दिवच्या पासत, म्हाका उखल धरच्या पासत कोण ताजो जीव होगडायता, तो आपलो जीव निजायकी वाटयता. देखून सांत पावल म्हणटा न्ही रोमाकारां बरयल्ल्या पत्रांत आवास्वर 14 आनी वोळ 8, जियेल्यारी तसो मेल्यारी तसो, जियेता या मरता आमी ताचेंच म्हणटा. ऐका,
आमी जियेतां जाल्यार ते सोम्या खातीर आमी मरतां जाल्यार ते सोम्या खातीर तशें आसता जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचींच. कोण सांगता? कोण सांगता? सा पाऊल सांगता. कित्याक सांगता? कोणाचो पाटलाव करता तो? जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत ताणें केलो पाटलाव जेजू आखे पर्यंत. तो फाटींग उलोगी सिनागोगाच्या अधिकाऱ्यांक परतून वचून तो सरेंडर जालो गी, समर्पण केलें गे ताणें. तो उठलो आनी त्या दिसता कोणाचो पाटलाव? जेजूचो पाटलाव, न्ही मनशाचो. देखून कोण ताचे खातीर ताचो जीव होगडायता. कितें वाचलें निमाणे 26वी वळू? जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता, कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता, तो ताचो जीव होगडायता. पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता. देखून भावा भयणीनो, तुजो जीव तूं सोम्या खातीर होगडायता ते तुजो जीव होगडाय नाही, तुजो जीव वाटयताय. तुझे जिवीत तुवें जोडलाय, आपणायलाय. संवसारांत न्ही, खालची शिकोवन म्हजी कोण आयिल्ली ताणें आयकलां. संवसाराची ग्रेस काय नाही, संवसाराची वडवी काय नाही, संवसारांत दिरवी नाही, संवसारांत पुंजोवचें नाही. सोम्या खातीर वावरचे सगळे, सोम्या खातीर जियोवचे सगळे खंयसर पुंजयतात. तशें म्हणटा परच्या दिसा एकलो भाव आयलो म्हाका मेळूंक राती. येताना सुमार 7 जाल्यार मागीर 9 वरां म्हणजे सांगात आसलो. तो भाव म्हणजे अशी उलयताना तो पयलें कुवेट आशिल्लो, आतां गांवांतच आसा, काम करना आसा. ताका कुवेटच्या ताज्या इश्टांनी एक फोन करून सांगलें गे, फादर तुमी जाणात गी कितें म्हळें न्ही. तो पाद्र्याक थंय रितीर दिवंक गेल्लो कुवेट, तुमच्या वरवीं सुमार वर्सां जुनियर. तो थंय रितीर दिवंक गेलो ताणें आल्तारीर तावन सांगलें खंय, फादर जेरीक दिल्ली सगळीं देणी देवान म्हाका दिल्यांत. आल्तारीर तावन सांगलें खंय, फादर जेरीक दिल्ली सगळी देणी देवान तुका देणी दिल्यान तुका उंसू बारूंगी, तुका देणी दिल्यान तुकाच तुवें म्हाका देवान देणी दिल्यान म्हाका उंसू बारूंगी, मग नांव जोडूंगी, ताजें नांव गाजोवंक, ताका उंस, ताका महिमा, ताची सेवा, ताका सगळ्या लोकांक प्रगट करूंक. हांगा आसलेल्या हर एकल्यान तुमी संतोश पावचे. ध्याना मुखांतर, ह्या ध्याना मुखांतर हांव सोम्याची सेवा करूंक आनी जाय की बागी. देखून हांव हांगा अवकाश करून दिता. कित्याक कांयच उंच तो नीच हाका पयलो ताका दुसरो स्थान ना. हांगा पयलो स्थान कोणाक? निमाणो स्थान कोणाक? आनी सकला बसून आसा कोण? आमी सकडी एक. आनी तें कित्याक म्हळ्यार आयच्या दुसऱ्या वचपान आमकां सांगता, तूं क्रिस्तांव म्हणून तुका बाप्तिस्म दिल्ल्या वरवीं न्ही, तुज्या म्हज्या आमच्या भावार्था वरवीं आमी एकवट जोडटा म्हणटा देवाचें उतार. गलातकारां बरयल्ल्या पत्रांत 3:26-29. Galatians chapter 3 verse 26 to 29. निजायकी तुमी सोमेस्त भावार्था मारिफात जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान देवाची भुरगीं. आयकलें गे बाव भयणी न्हू, आमकां बाप्तिस्म दिला, आमकां नांव दिलां. हांव जेराल्ड, तूं कोण लुईस, तो कोण जोसेफ, हो कोण डॉमिनीक, आनी ती कोण कात्रीन, ही कोण सोबीन, आनी ती कोण सेलीन. आसा 10 जाणांक आमकां तेंच आसा. हांव क्रिस्तांव, हो तूं क्रिस्तांव, हांव बसत्याव, आनी तूं कोण? हांव सिम्याव, हांव कोण? लियाव. त्या खातीर की आज कितले जण मेळटात भावार्था वरवीं क्रिस्तांव, कितले जण मेळटात. आज गालातकारां बरोवन सांत पावल म्हणटा भावार्था वरवीं भावार्था मारिफात जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत देवाची भुरगीं. आमी एकवटांत आसा जेजूच्या एकवटांत जावन बापा आमी जमल्या, एकाच ताळ्यान तुका गितां गातां, एकाच काळजान तुजो मोग करतां. एकवट वय तर सांडा धर्म, सांडा जात, सांडा ग्रेस काय, सांडा दादलो या स्त्री म्हणलो भेद, सांडा ग्रेस या दुबळो म्हणलो, शिकपी अशिकपी म्हणलो, हांव गोरो या सवळो म्हणलो, तो त्या कास्ताचो हांव ह्या कास्ताचो म्हणलो. सांडा वय तर तुमी खरेंच क्रिस्तांत तुमी जियेतात. वय तर भावार्थांत
हे सगळे सांडीचे कित्याक मुखार ऐका पवित्र स्नानावरवीं क्रिस्ताच्या एकवटाक आयिल्लीं तुम्ही सगळीं क्रिस्ताक नेसल्यात. आता पवित्र स्नान म्हळ्यार कितें? पवित्र स्नान म्हळ्यार कितें? सबार आमी चिंता व्हडलो सांगलें न्ही, धाकलो ल्हान भुरगीं आसतना दिल्लो स्नान घे. न्हय, पवित्र स्नान म्हळ्यार क्रिस्ताक वळखून क्रिस्ताक स्विकार केल्ल्या उपरांत पातकी आसल्या आमी पातकांत दोन नितळ जावन क्रिस्ताक स्विकार केल्ले आमी कितें जाता? नवी परजा, नवी रचना. कोरिंथांना पयलें पत्र अवस्वर 5 आनी ओळ 17. 2 Corinthians chapter 5 verse 17. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्तांत जी येता, कोणी एकलो क्रिस्तांत जी येता जाल्यार तो एक नवी रचना. क्रिस्तांत जी येताय तर क्रिस्तांव जावन जी येताय तर न्हय. हॅलो, तू क्रिस्तांव जावन जी येताय तर न्हय. तू कॅथोलिक या प्रोटेस्टंट या पेंतेकोस्त या न्यू लाईफ जावन जी येताय तर न्हय. तू क्रिस्तांत जी येता जाल्यार. देखून हांवें सांगलें हांव क्रिस्तांव म्हणूंक म्हाका भिरांत दिसता, क्रिस्तासो म्हणूंक म्हाका भिरांत दिसना. हांव क्रिस्तांव म्हणल्या तक्षण तुमचे सवाल, तूं कॅथोलीक गी, प्रोटेस्टंट गी, न्यू लाईफ गी, ओल्ड लाईफ गी, मिड लाईफ गी, लॉस्ट लाईफ गी, या कोंडीच विचारतात म्हाका. हांव क्रिस्तासो म्हणल्या आसतना तुमी विचारूंक साद आसा गी? हांव क्रिस्तासो म्हणटाना तुमकां विचारूंक साद आसा गी? क्रिस्तांव म्हणल्या तक्षण नो क्रिस्तांवगी पोरनो क्रिस्तांव. तूं अपुट्टू क्रिस्तांवगी पुट्टू क्रिस्तांव. तूं बामणाचो क्रिस्तांवगी तूं सुद्राचो क्रिस्तांव. विचारना ते. क्रिस्तासो म्हणल्या तक्षण कोणी विचारून दी? देखून देवाची उतर कितें म्हणटा? पवित्र स्नानावरवीं क्रिस्ताच्या एकवटाक आयिल्ले म्हळ्यार आमी सगळे 7 जाणां जावन मेळिल्लीं, आमी पातकांत पडुल्लीं, आमी क्रिस्ताच्या रक्तान आमकां दोन नितळ केलां, क्रिस्ताच्या आत्म्यान आमकां घट केलां. देखून आमकां क्रिस्ताची जावन ताच्या एकवटांत हाडलां. त्या दाडा ह्या फुडा जुदेव आनी ग्रेक, गुलाम आनी स्वतंत्र, दादलो आनी स्त्री म्हणलो भेद तुमचे मदें ना. कोण सांगता? हांवें सांगता ना तुमकां तें वळखूंक कशें जाता न्ही. क्रिस्ताक खरेंच वळखलो खंयचोच भेद दवरिनासतना. क्रिस्ताक वळखली खंयचोच भेद आसो नजो. खंयचो धर्म भेद, जात भेद, या खंयचो भाशेचो भेद, या शिकपाचो भेद. पाटी येवी हांगा देखून तो कोलोसेकारां पयल्या पत्रांत अवस्वर 3 आनी ओळ 11 म्हणटा आमी क्रिस्ताची म्हणल्यार अर्थ कितें ऐका. कोलोसेकारां पयल्या पत्रांत अवस्वर 3 आनी ओळ 11. Colossians chapter 3 verse 11. ह्या नव्या जीवनांत ग्रेक आनी जुदेव, ग्रेक म्हणलो भेद ना, जुदेव म्हणलो भेद ना. सुन्नत केल्ले आनी सुन्नत करिनातले, सुन्नत केल्लो म्हणलो भेद, सुन्नत करिनातलो म्हणलो भेद ना. अनागरिक, सिथियान, गुलाम आनी स्वतंत्र म्हणलो भेद, स्वतंत्र म्हणलो भेद ना. भेदस ना. क्रिस्तस सकटांक, क्रिस्तस सक्कड. पळया न्ही. देखून तुमकां कोणाचें आयकोंक नाका जाल्यार सांपावलाचें आयका. कित्याक तो क्रिस्त आसो. सांपावल क्रिस्त आसो. क्रिस्ताक वळखलो मात्र क्रिस्ताचो मोग केल्लो, क्रिस्ता खातीर तो सगळें जिवीत समर्पीत जाल्लो. देखून तो पेद्रू खाली जुदेवां खातीर मात वावरतालो, पूण पावलू जुदेव न्हय जाल्ल्या अन्य जातीच्यांक जेजूची वळख दिवंक वावरतालो. कित्याक निमाणे कितें म्हळें? क्रिस्तस सकटांक, सक्कडांक, क्रिस्तस सक्कड. क्रिस्तस सक्कड. देखून हांगा पाटी आयच्या दुसऱ्या वाचपाक दादलो आनी स्त्री म्हणलो भेद तुमचे मदें ना. तुमी सोमेस्त जेजू क्रिस्तांत एक. ऐकलें गी? आमी सोमेस्त जेजू क्रिस्तांत एक. एफेसकारां बरोवन अवस्वर 4 आनी ओळ 17. एफेसकारां पयल्या पत्रांत अवस्वर 4 ओळ 17 ऐका. एकच देव, तो एकलोच सोमेस्तांचो बाप, सकडां प्रास तो वर्तो,
तो सर्व मुखांतर वावुरता आणि समेस्तांतय जी येता. सगळे सत हांगा आटापून आसा एपेसकारांक बयल्या वेळार चवथ्या वळेन तावन ऐका चवथी वळतावन अवस्वर 4 आनी वळ चवथी तावन 6 मसार तुमकां समजता हे सत तुका आनी म्हाका आमकां उगड्यापेन जाल्ल्या वेळार देव एकलोच आनी आमी देवाची भुरगीं सर्गीच्या राजाचे दायजी म्हणून मागीर तुमकां कळटलें. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांत आटापल्या एकच बरवसो कळ्यांनी सगळ्यांकी तुका आनी म्हाका कोणे आपयलां देवान आपयलां वय तर तुकाय आसा तोच बरोसो म्हाकाय आसा तोच बरोसो एकच बरोसो. तशें एकच पवित्र आत्म्या वरवीं तुमी सकड एकच कूड जाल्यात. पवित्र आत्मा तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते आसा जाल्यार आमी सकड एकच कूड पवित्र आत्म्याचे टेंपल. तुजे थंय कोण वस्ती करता पवित्र आत्मा म्हजे थंय वस्ती करता कोण पवित्र आत्मा. सकना थंय तोच पवित्र आत्मा वस्ती करता जाल्यार आमी जाता कितें एक कूड पवित्र आत्म्याचे एक टेंपल. तुमकां समेस्तांक आसा एकच सोमी. आयकलें सगळ्यांक सर्वांक आसा एकलोच सोमी सोडवंदार एकलोच एकच भावार्थ. देखून तुजो म्हजो भावार्थ एकच जायचे सोम्यात तुजो भावार्थ न्ही आनी कोणात देखून सबार जाण ताजे त्यांचे ते भावार्थ दोन फादर जेरीन हात दवरल्यार या आनी कोणी हात दवरल्यार जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पोर आमच्या जाकोब मामान हांगा येवन बरी एक साक्ष दिल्ली. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव फरमायता आनी कोणाच्या नांवान न्ही. देखून एकच भावार्थ जेजू थंय आनी एकच पवित्र स्नान. एकत्र पवित्र स्नान. तुका देव नेतळ केला कोणे तुजी भातकां बक्षिल्ल्यान कोणे म्हजी भातकां बक्षिल्ल्यान कोणे तुजी म्हजी ताणेंच बक्षिल्ल्यान म्हण कळटना आमकां मेळटा पवित्र स्नान. जेतना ना त्या पाद्र्यापान म्हाका बक्षिल्यार मात्र हांव नितळ जाला म्हळ्यार तें पवित्र स्नान न्ही. आनी बक्षिल्यार मात्र हांव नितळ ना. तुज्या म्हज्या पातकांक ताज्या आमले रक्ता बरें ताणें तुका दोन नितळ केल्यात आमी ताजे थंय नवीन जाल्या एक नवी रस्न जाल्या तर तेंच जावन आसा पवित्र स्नान. आनी एकच देव तो एकलोच समेस्तांचो बाप. देखून भावा भयणींनी हें घट्ट धरा. जेजू ते म्हज्या खऱ्या देवाक हांव वळखता. एकच देव एकच देव एकच देव नीज देव करो देव बरो देव. आनी देखून सांगला तुमकां जाणा जा देवाक तुज्या म्हणून तें सत उगड्यापेन जाल्ल्या उपरांत देव न्हय जाल्ल्यांक देव म्हण पातयेवची गरज आमी पितीसपणांतून कितले आमी भायर येवेत आनी खऱ्या निजा देवाच्या हातांत आमी कशें जावेत आनी तेन्ना कितें जाता म्हणल्यार हाच्या पयल्या वचपान आमकां मागीर आयकूंक मेळटलें. पूण हांगा इल्लेशें आयका आनी इल्लें आयका. सर्वां मुखांतर वावुरता सकडां प्रास्तो व्हरतो तो सर्व मुखांतर वावुरता आनी समेस्तांतय जी येता. देखून हांवें सांगून हांव मात्र वावुरता देव म्हजे मुखांत मात्र देखून तांकां हांव सगळ्यांक देखून हांव कशी व्हरता आयकूंक हांगासर देव आमच्या भावा विक्रमा मुखांतर गे आयडाबाय मुखांतर गे आमच्या भयणी अनिताबाय मुखांतर गे या डॉक्टर संतोषा मुखांतर गे भाव ऑस्टिना मुखांतर गे भाव अँड्रू मुखांतर गे या बिग जेचर सबार भावते देवाचे उतार देतना हांव बसून आयकता. कित्याक देव वावुरता एकल्याचें काम न्ही. सबार जाण चिंता तें एकल्याचें काम न्ही. आमी सांगाता मेळून आमी सकट काम करता देखून आतां दोसकाय नांगी नांगी म्हाका बघता हांव एकलो न्ही म्हजें सांगता सकडांक देवान ध्यानाने बरयले सकड आसात वय मू सकड वावुरतना जावं चिंतिता दोसकाय. आनी तशें आमी क्रिस्तांव सगळें एकवटल्या तर आयच्या पयल्या वचपान आमकां वय झकारियाच्या बुकांत पयल्या वचपांत आमकां आयकोंक मेळटा कोणी तसल्या विरोध रावल्यांक देव तुका उडयता. देवाच्या पर्जे विरोध देवान विसलेल्या सेवकां विरोध देवान आसा केल्ल्या ताच्या कुटुंबा विरोध कोणी रावल्यार कितें जाता म्हणलें आयच्या पयल्या वचप सांगता झकारियाच्या बुकांत अवस्वर 12 आनी वळ 9-11. त्या दिसा हांव जेरुसलेमा विरोध येतेल्या सगळ्या राष्ट्रांचो नाश करूंक लागतलो. देखून देव कितें म्हणटा म्हज्या राजा विरोध कोण हो जुसता या म्हज्या राजा खातीर कोण वावुरता तांचे विरोध कोण जुसता तांचो हांव नाश करतलो. हळू आयडा बायांनी सुमार तुमकां दाखले दिल्यात देव बिरांती तुमी जियेत आसतना तुमचो मोसोर पावल्यार तुमचो कांय नाश जायना. कोणाचो नाश जाता मोसोर करतल्यांचो तुमकां द्वेशितल्यांचो वय मू नाश जाता. तुमच्या विशयांत कांय कितें कितें घडपां करतल्यांचो नाश जाता वय मू पळया देवाचे उतार सांगता. देखून हांवें जायते बरें सांगलां तशें करून तुमी शिराप मागोवन घेनाकात. तशें करून तुमी न देवाचो क्रोध मागोवन घेनाकात. तशें करून देवाच्या राजा विरोधांत आमी वावुरता जाल्यार कितें बरयलां तसल्या सगळ्या राष्ट्रांचो नाश करूंक लागतलो. पूण दाविदाच्या घराण्याचेर
आनी जेरुसलेमाच्या निवासांचेर हांव दयेचो आनी मागण्याचो आत्मो ओततलो. देखून तुम्ही देवाच्या राजबांच्या त्या भाव भयण्या सांगत आसात क्रिस्ता सम एकवटल्यात तर तुमचेर दयेचो आत्मो तुमचेर मागण्याचो आत्मो हांव ओततलो म्हणटा देव. देखून भाव भयणी खंयचें बरें देवाक वळख घालना सवय देवाची सेवा करतल्या सवय आमी असो न्हू तांणी जोडलेल्या बरी देवाचो आत्मो जोडूंक तांणी जोडलेल्या बरी देवाची दया माया जोडूंक तांणी आपणायल्या बरी देवाचो मोग आपणावचें बरें की या भायर रावन टिका करचें बरें. हॅलो समनो तुमकांच तुमी विचारा भायर रावन आमी टिका केल्या कितें आता आमचो पूण देवाक वळख घालना सवय आमी देवाचो मोग करून ताच्या राजा खातीर वावुरता तर आमचो नाश जायना बदलाक देव तांकां आशिर्वाद दिता. आनी आपणे तोपलेल्याचेर ती नदर घालतली. देखून जावं पळय एका काळार आमी ताका तोपला म्हळ्यार ताका कुडसायला ताका केळयला ताची निंदा केल्या जावं पुरो जेन्ना आमकां कळटा ना सोम्याच्या सेवेंत आमी येयल्यार आमचें घराणें आनी आमचें न्ही आमी वचला न्ही अपोस्तलाच्या कृत्यां 10:16 आनी 31 तूं सोम्या जेजूचेर विश्वास दवर तूं आनी तुजें सगळें घराणें ऐका अपोस्तलाच्या कृत्यां 10:16 आनी 31 ताणी म्हळें सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तवळ तूं बचाव जातालोय. देखून आज परतून सांगता जेजूचेर भावार्थ दवर आनी कोणाचेर न्ही क्रिस्ता थंय तुमचो भावार्थ घट करा. म्हजो जेजू म्हजे सवय आसा म्हजो जेजू म्हाका सोडिना म्हजे सवय जेजू आसा हांव भियेना म्हजे सवय जेजू आसा हांव भियेना पयना राव. देखून भावा भयणी हांव तुमकां सांगला तो म्हजो मोग करिना वो म्हजो मोग करिना वो ताणें म्हाका सोडला आनी म्हाका सांडला सोडून दित सक्कटसून वचून दित तुजो जेजू तुका कोणें सोडल्या री तो आमकां सांडी सोड कोणें फोटयल्या रे तो आमकां पोटों सोड. आयको ना तुज्या आवय सांडीत बापूय सांडीत तुजो तो सांडीत वो सांडीत मिवनो सांडीत साडू सांडीत मिवणी सांडीत तुजो घोव सांडीत बायल सांडीत पूत सांडीत सून सांडीत हांव सांगताय म्हळ्यार कोणें संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांडचो हर मनीस तुका करीत अनाथ तूं अनाथ गी तूं एकसुरो गी तूं निराशी गी वय तर कित्याक म्हळ्यार जेजूचेर तुका आनी की भावार्थ उपजोवंक ना. कोणी हांगा निराशी जाल्यात तर तुमकां जेजूचेर भावार्थ ना. कोणी हांगा एकसूर म्हणून हांव एकसुरी म्हणून बघता जाल्यार तुमकां आनी की जेजूची वळख ना. तुम्ही कोणी सलवाल्यात म्हणून तुमकां बघता जाल्यार तुमकां आनी की जेजूची वळख जावंक ना. देखून हांव तुमकां सांगलां पोरच्या ब्रेस्तार हांव गेलो 100 घरांक भेट दिवन मागण्याक गेलो आनी एका घरा हांव गेलो त्या बाबान आटले दिसा म्हाका फोन केलो फादर तुमी येतात जाल्यार ह्या वाटेन म्हाका थोड्यो तुमच्यो कंतरांच्यो सीडी हाडा तुमच्या शिकोवणेच्यो सीडी हाडा म्हणलो. तो लोबो बसता ओनर भाऊ स्टॅनी लोबो ताच्या दोनी दोळ्यांक दिसना कांयच दिसना पूण सुखान आसतना 7:30 आनी सुकल्या 11:30 तो पटला सुमार वर्सां आयकता आनी ताका हांव मेळूंक गेलो ताच्या घरा मागणी करूंक गेलो ताच्या दोळ्यांक दिसना जाल्यार ताच्या तोंडार परजळ घेतलो आनी तो देवाच्या उतरां वयर कितलो आज कोणी म्हणजे अयो म्हज्या दोळ्यांक दिसना म्हणून पुरपुरोन गी रागान गी आका गी ताका गी हांकां गी तांकां गी इंचून गी हे ना कितलो संतोशान कितलो उल्हास कितलो समाधान. देखून भाव भयणीनो कोण निराश जाता कोणा एकसूर पण बघता कोण भियेता जेजू वळखानातलो मात्र जेजू वळखानातलो मात. देखून हांव म्हाजे दिसाची कोणी मेळूंक आयलो आमगे शांती ना कित्याक तुमी जेजू घट्ट धरूंक ना जेजू वळखोंक ना. म्हाका हें जालां कोण पुरपरतात ह्या तुमी पुरपरता कित्याक म्हळ्यार तुमी जेजू वळखना. हांव खंयच्याक ही पुरपुरना कित्याक हांवें पुरपुरल्या ताजेर ताजे विश्वास दवरून हांवें जियेल्यार ताजो आदार म्हाका आसाय ताजो सांगात म्हाका आसाय
ताजी कृपा म्हाका आसा. देखून भावा भयणीनो आज हांव तुमकां सांगता, तितून पर्यंत तुमी ताका सत्मा दिचे, जेजूस सोमी म्हणून वळखाचे. म्हज्या सोम्यात हांव जियेता देखून तुमी जियेतात म्हणल्यार ते उतात. देखून त्या भावा स्टँडीन विसरल्या वेळार ताका हांवें व्हरून गेलो. हांव जियेता म्हणले ती सीडी, कंतरांची सीडी, आनी बापाच्या घरा म्हणले आनी कंतरांची सीडी, आनी ताका आत्मीक सवाय म्हणली ती सीडी. आनी सुमार खंयच्यो पळय ताका आनीक सोड्यान जेजू थंय ऊस उबारतात. जेजू ते आनीक ताका सोड्यान चड संतोशान मोगान मायपासान उल्हासान शांती समाधानान जिवंक लायतात. तेतू व्हरून दिल्यो. देखून भावा भयणीनो हांगाय जेजू सांगता कितें म्हणटा, आमतांचेर मागणी असो आत्मो वत्तलो, दय असो आत्मो वत्तलो, आनी कोणे ताका खुरसायलां खेळायलां तांकांच ताजेर नजर घालूंक मेळटली. ऐका, एकाच भुरग्या पासत लोक रुदान करता तशें ती ताचे पासत रुदान करतली, आनी वालगड्या पासत लोक रडता तशें ती ताचे पासत रडतली. कित्याक म्हळ्यार आमी वगडायलां सबार जण मागीर येवन म्हणटात अयो आतां कित्याक इतल्या तेंपा उपरांत कित्याक पयलें कित्याक दिवंक ना फादर. आमी कितें करीत. एकलो म्हाका म्हणटा 50 वर्सां पयलें तुमी आयिल्ले जाल्यार 50 वर्सां पयलीं हांव तूं संवसाराक येवना साहेब बामणें त्या दाळा बेंदूर रेती दिताना. त्या दाळ म्हाका 40 आनी 5 कितें जाल्यार 50 वर्सां पयलीं तुमी म्हाका मेळिल्ले जाल्यार कितलें बरें आसलें म्हणालो. म्हाका आतां 40 आनी 5 त्या बेंदूर रेती दिताना आतां न्ही, आतां 50 आनी 5 त्या दाळ हांवें म्हळें 50 वर्सां पयलीं हांव तूं संवसाराक येवना जाल्यार तुका खंय मेळचो साहेबा म्हळें. म्हळ्यार एकल्याची एक उद्गार. म्हळ्यार कितें जालां, वेळ उतरला. सोम्याक वळखूंक वेळ, सोम्याक जाणा जावंक वेळ, सोम्याक लागीं सरूंक वेळ, सोम्याक आपणावंक वेळ उतरला. आसा तें शिकोवन वेळ उतरलो म्हणली. देखून भावा भयणीनो ही दादोस काय सोम्या तें आसची, ही दादोस काय, ही खुशालाय वसंतोस ही उर्बा खंय मेळना. देखून हांवें सांगचें तुमकां जेजूस सोमी म्हणून वळखूंक. देखून मागीर रडोवन कांय फायदो ना. देखून निमाणें कितें म्हणटा 13वा अवस्वरांनी पयली वळ अवस्वर 13 आनी वळी 1. देखून तुमचें मेळ्ळें कितें आसा, तुमचें कितें रुदान कितें आसा, तुमचें कितें धारून जाल्लें कितें आसा, तुमचें कितें घट जाल्लें कितें आसा तें काडची एकच काकुलतेची झर, जिविताची झर एकच जावन आसा. ऐका, त्या दिसा पाताक आनी मेळ्ळें धुवन काडूंक, तुजें तें असलें फाताक धुवन काडूंक, तुजें तें असलें सर्ताचें मेळ्ळें धुवन काडूंक, दाविदाच्या घराण्या पासत आनी जेरुसलेमाच्या निवास्या पासत एक जर उक्ती जातली. कळ्ळें गी, तुजें म्हजें आमचें मेळ्ळें हुमटून काडची, धुवन काडची एकच जर. खंयची ती देव देता जिविताची झर, जेजू देता जिविताची झर, पवित्र आत्म्यातय वाळता जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची झर, जिविताची ती जर जावन आसा जेजू. देखून जेजूच्या एका कुशीन तावन रगत वळटा आनी एका कुशीन तावन उदक वळटा. तुमी पळोवना जेजूचे काकुळतीचें पिंतूर पळोवना, म्हळ्यार ताजी काकुळ ससनाक वळटा, ताजे तावन जिवीत ससनाक वळटा. तुका काकुळूच जाय, दया माया जाय, संवसारांत कोणाय सशी वचना जेजू सशी वच. तुका जिवीत जाय, तुका जीव परत धैर्य जाय, जेजू सशी वच. देखून भावा भयणीनो हांवें आपणायलां तें ताजें तें कितें घडल्यार कितें जाल्यार म्हाका जिवीत दिवचें कोणें, जो समाजाला वस्वता आनी वळता. हांव आयलां जिवीत दिवंक, जीव दिवंक न्ही. देखून पोर थोड्यांनी म्हाका सांगलें फादर आमी इगर्जे गेल्या हांगा सोनवार तुमची शिकोवन आयकून आमची इगर्जे गेल्या हांवें भयण आनी तात म्हणालें जेजून जीव दिला, जेजून जीव दिलो, त्या मेल्ल्याक जीव दिलो, त्या नाही गांवच्या त्या विधवीच्या पुताक जीव दिलो, हाका जीव दिलो म्हणटा न्हू. तुमी इतलें बरें सांगलें हांगा जीव सगळ्यांच्या कुडींत आसा, जिवीत मात जेजू तावन येता आनी आमकां मेळटा, लाभता आनी आमचें तें उरता आनी बाळटा आनी वाळटा म्हणून. पळया जेजू म्हणटा जीव न्ही, तो आयलो जीव दिवंक न्ही, तो आनी आतां आसा तुका आनी म्हाका आमकां जीव आनी कुर्सार दिवन जाला. रक्ताचे बक्षाने ताच्या रक्ताच्या वरवणे मुखार तुज्या पातकांच्या बक्षाने आतां तो तुका आनी म्हाका कितें दिता, आपणाच्या जिवीत दिवच्या उतरा वरवीं जिवीत दिता. देखून जेजू कितें म्हणटा हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हणून बरोवन ओमतांच्या मापान ते मेळो म्हण.
जेजू ते मेळटा जिवीत भावां भयणी. जीव सगळ्यांच्या कुडींत आसा, त्या विशयान हांवें सांगलें न्ही गे आदल्या फावटी शिकोवणेंत. जीव सगळ्यांच्या, पूण जिवीत कितल्या जाणांक आसा. सकट तुमी जीव आसात की म्हणटा सगळ्यांनी हात वयर घालो, वय नाजाल्यार म्हाका जिवेंत पुरूंक हात म्हणून. भियान सगळ्यांनी त्या दिसा हर एकल्यानी हात वयर घाला, वय हांव जीव आसा म्हणून. नाजाल्यार कोणी हात उखलना काही व्हरून काही जीव पुरता म्हणून भियेली गी म्हणून. पूण जिवीत कितल्या जाणांक आसा. कित्याक तूं बावलाय, कित्याक तूं सुकलाय, कित्याक तूं चिवळलाय, कित्याक तूं लजन तकली तकला घालताय, कित्याक तूं भियोन भियोन कमताय. तें जिवीत गे, तें जिवीत गे. भियान जिवोवचें जिवीत गे, लजन जिवोवचें जिवीत गे. बावन तोंड बावन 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 सुकोन गेला तें जिवीत गे. क्रिस्ताक वळखाली तकली उखल न्हू, अहंकारान न्ही, धैर्यान. जेजू सवय आसली, जेजूक वाखा हाडून नांव हाडून धैर्यान सांगतात, हांव म्हज्या जेजू खातीर जियेता, हांव म्हज्या जेजू खातीर वावरता. देखून भावां भयणीन आसता जिवीत जोडीचें जाल्यार एकच वाट, आनी जेजू जावन आसा ती वाट. एकच सत ताचें उतर, आनी एकच जिवीत ताच्या एकवटांत आयिल्ल्या वेळार. देखून सोम्याच्या एकवटांत येवचें गरजेचें. आमचो एकामेकाचो एकवट बर्थडे म्हणून आज केक काडून आमी कातरले आनी खायले आनी गेले, मागीर भायर वचून वंकले. क्रिस्ताच्या एकवटांत येवचें, रावचें, जियोवचें जावन आसा जिवीत. देखून आमी क्रिस्तांव न्ही, आमी क्रिस्ताची म्हणल्यार आमकां समजता ना. आमचें तें एकवट सडटा, मोग सडटा, माया मोग सडटा. मात न्ही आमी एक देखून आमचें मुजें तुजें आमचें म्हणलें तशें ना. सगळें ताजें ताच्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर आमी वावरूंक शकता, ताका प्रगट करूंक शकता. जेजू सोमी म्हणून आमच्या तोंडान उसारूंक धैर्य घेता, खालजान आमी सत मानता. मात्र न्ही जेजू खातीर आमी जियेता. देखून हेंच भाग तुका म्हाका हांगा आसल्या हर एकल्याक जेजू दिवं दी म्हणून देवाचें उतर आमच्या थंय सत जावं दी आनी जिवीत जावं दी म्हणून ह्या पवित्र बलिदाना वेळार आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. म्हज्या भावानो आनी भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापा मानता तसल्यान जावन तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेकेपेच्या दावाक सर्वेस्पौर मानून घेव. सर्गीच्या भोवमोगाळा बापा, तुज्या पुता थंय आमकां तुजी खरी वळख आनी तुका संपूर्ण तरान जाणां जावंक तुवें आमकां फावो केलाय. देखून हें सत मानून घेवन तुज्या पुताचे क्रिस्ताचो मोग करूंक आनी पाटलाव करूंक आनी ताचे खरे शिस्त जावन ताका प्रगट करूंक आनी जें कितें ताणें बसयलें तें आपणावंक ह्या पयत बलिदाना मुखांत आनी तुवें आमकां दिल्या त्या उतरां मुखांत तूं आमकां फावो कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासोवंक फावो. ओकाय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कोट घेतल्यान तो मौन जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्मरान सोंसलें.
मोरणाचे जैत वरून पुन्हा जिवंत उगडा पेंग केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका जोडून घेतली देखून देव ताणे समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता पवित्र दरबारास सर्वेस्वर तू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्वराचे नावे येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय उत्सर्गी तुका जय जय बापा कोरस तुम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कस्टमरान सुसूंक ज्या दिन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसती समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना काळस घेतली तुका नव्यान दिन वचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात ती म्हज्या रक्ताची काळस नव्यान ससनी कराराचें रगत पदकाच्या बक्षाने मेळच्याक तुमचे पसत समेस मनशा पसत ते वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात भवार्थाचो घोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेच्या मरणा संताच्या पुन्हा जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता ओ जिवित सोंडी सडवंची काळ तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक तुवें आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुड्यान रगत सप्तला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्वराके प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देवपर्जसो तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ता सोमी सोडवंदार मोळकल्यास तर भावार्थ्यां सोमे आमचो भावार्थ गट खातीर कर त्याच क्रिस्ताच्या एकवटान सदांच आमकां दवर आनी त्याच दैवीक प्रिती मोगांत आमी जियेशें आनी वाडाशें कर पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीची तूं काकळूत कर तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कोरमेरे देवाची मे सांगाती बगेन धर्मदूतांनी सर्व काळें तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळण्यांत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवा सरस्प्रांसर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली अवघडांतली सैतांच्या पासांतली दुस्मांजातांतली सततच्या नासांतली वायटांतली काळोखांतली पातकांतली वडण्यांतले ताळण्यांतले संवसारीक रेस्कायांतली मात्र आसतना आमकां तुजेतान पयस करतल्या त्या नश्ट्या अधर्म्यांतले सदांच तूं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय खुशाल काय आनी तशें सोसणी काय तूं आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशानच रक्तल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुडीन सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयसवेच्या भावार्थाचेर आनी हांगा समज जाल्यार तुज्या भुरग्यांच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशा परमेन तिका आनी आमकां शांती दिने एक वडान सांबाळ तुजे दारास वर्सलेताय ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सुमे आसूं तुमचे सुमे एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी संक वता ती आमच्या जट्टी आनी केस ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखद तें जावं पळया जेजू एकलोच तो सोमी सोडवंदार तुजो म्हजो आमचो तारोक ताणें तुका आनी म्हाका आमकां सर पातकांतलें दोन नितळ केलां मात न्ही परत बापा समेत एकवट येयलां
हे सत मानून घेवन ह्या भावार्थान जिवन सोम्याक सत मानता आणि ताच्या एकवटांत येवन जेवण सेवता तर आमी निजायकी सुभागी सुम्या दिव म्हजे भितर म्हाका पवना पूण तुज्या काळा सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटा क्रिस्ताची कुड्यान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आमेन. प्रार्थुया. सर्गीच्या आबो मोगळा बापा तुझ्या उतरावरी तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमचो समी सोडवणदार म्हणून आमी वळखाल्या ह्या सतांत आनी ह्या खऱ्या भावार्थांत सदांच आमी आसूंक आनी त्या वरवीं तुवें बसयलेलें जिवीत जोडून बरो नोमतो जमापान तें आपणावन हेरां सगळें वांटून घेवचें बरें म्हण तूं आमकां दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पद तुमचें सवें आसूं सरपद वेदा देव बापूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर आमी सेवकेच्या त्या उंड्यांचेर आनी केकीचेर पिवच्या त्या उदकाचेर आनी खाणाचेर आनी जेवणाचेर आनी सर आमच्या गरजांचेर आपलो आशिर्वाद घालू. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा.